सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. लुकासो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 1 वळू 30 आणि 9-50 आणि 6 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 1 and verses 39 to 56. मोरी एलिझाबेथीक भेटता. हे घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धांवाधांवी गेली. ते जाखारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिने नमान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नमान आयकताच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली. आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सुम्याच्या मातेन म्हजे भेटेक येवचें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानान पडटस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सरस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हणून सत मानलेली तूं कितली भागी. तोळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सरस्पाची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोशान उठता. कित्याक आपल्या किरकोळ चारांदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून फुडां संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत. भाग्यवंत ताचें नांव. आपणा भियेतल्यांचे दाखयता तो खाखळूत. संतते जावन संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बोल दाखयलां. आपल्या काळजांत ओडपोवन चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. पदवेदारांक उंच आसनांत ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी फाटीं धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततीक सदांच खाळ. मोरी सोडून 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगात रावली. उपरांत आपल्या घरा फाटीं गेली. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हजो जीव सरस्पाची वडवीक घाता आनी म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोशान उठता. तसो संतोश जोडूंक जेजूचे येयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, आदल्या सोनवार हांगा रितीर जाली आनी उपरांत संजेर ह्या भयणीन आयरीनान म्हाका मॅसेज घाली. फाल्यां येतात म्हणटाले ते बोरवेल काडूंक आजूच आयल्यात राती म्हणून. देखून आयल्यात देखून काम सुरू केलें. पूण अर्ध्या रस शेजारच्याने रावयलें. एकलो पियेल्लो आसलो खंय शेजारी. म्हाका न्हिदोंक सोडिनान म्हूण रावयलें. देखून 2 घंट्याचें काम करन आदले दिसा रावयलें काम दुसऱ्या दिसा तांणी मुखारसून व्हेलें. दुसऱ्या दिसा मुखारसून व्हेल्यार उदक मेळटा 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 राखोन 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 510 फीट जाल्यार उदक मेळोंक ना. आनी भयण काल म्हजे अशें म्हणटा, त्याच घडये आमचो भाव स्टॅनी थंयसर पावलो. जेन्ना ताणें त्या जाग्यार पांय दवरलो त्या दाळेक झर भायर पडली म्हणून 510 फिटीचेर. आनी उपरांत 660 आनी 5 फिटीचेर आनी एक कितें झर मेळोन कितलें गरजेचें तितलें उदक तांकां मेळ्ळें. मागीर काली भयण म्हणटा, सोनवाराक कित्याक गी म्हाका बगतालें. काम सुरू करच्या पयलें तुमकां आपय जाय आनी थंयसर मागण्यो करून आमी काम सुरू करीत जाय म्हणून बगतालें जाल्यार 2 दिसांची रितीर पुरासान तुमकां कशें आपोवचें. देखून आमी काम सुरू केलें म्हणाली. जाल्यार दुसऱ्या दिसा जेन्ना आमचो तो मागण्यांतलो भाव थंय पावलो, देवान तांकां दया दाखयली. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें आसा, 2-3 हप्त्यां पयलें भाव रोशनाच्या घरा थंय गुड्याच्या माथ्यार 2 कडेन दोगांनी तांकां उदक दाखयल्लें. एकलो ताच्याच बापल्या सोपूत आनी एकलो हांगा मागण्याक येवचो भाव म्हज्याच कुटुंबांतलो.
दोघांनी दोन कडे उदाक दाखयले. बापल्या सोपूत म्हणालो थंय म्हणे काडी नाका तुका एक जरी मेळची ना. हळ्या हांगा पोर दाखयला तांकां बरें बरें उदाक मेळ्ळें हांगाच काड म्हणून. ह्या भावाक आतां कन्फ्युजन खंय काडची म्हणून ताणें म्हाका उलो केलो फादर एक घडी येवन मागणे खर्चात घे म्हणून. आनी ह्या म्हज्या कुटुंबांतल्या भावांनी ताका सांगिल्लें हांवें 2 जागे दाखयल्या तर पाद्रापाक आपय मागण्यांत खंयचो जागो म्हणून देव दाखयतलो म्हणून. तशें हांव आनी भाऊ जिल्सन गेले हांव थंय आनी दोनी जाग्यार मागणें केलें. आनी दोनी जाग्यार मागणें करतना देवाचें उतर आमकां विविध तरान मेळ्ळें. आनी कशें ताका मेळ्ळें म्हणलें तुमी जाणात हांगा ताणें साक्ष दिल्या. येदल तुमी कश्टल्यात ह्या फुडान तुमकां तुमी भोगिल्ल्या कश्टांक सूख तुमकां राखोन आसा म्हणून. आनी खंयसर देवाच्या उतरां प्रमाणे देवान आशिर्वाद घाला म्हणलें तें आमकां कळ्ळें. त्या जाग्यार उदक काडटना त्याच गुड्याच्या माथ्यार 3.5 इंसां उदक तांकां बऱ्यांतलें बरें उदक देवान दिलें. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो थंयसर आमी मागतना हांव आनी भाऊ जिल्सन मात्र न्ही ते कुटाम मात्र आसले. हांगा सगळे कुटाम मागण्यांत येवन आसा 12 वर्सां हांव वेवस्थे रितीर करणी आसात. कशें आवय बापूय दोगांय भुरगीं जातलीं 4 जाणां भावार्थांत तीं आसात तसो म्हाज्या मोगान तीं आसात. आनी आमी 6 जाणांनी मेळोन थंयसर मागणें करतना थंयसर देवाचो आशिर्वाद देवान दाखयलो. एप्रिलाच्या 9 तारखेर हांगा सकाळचें मिसाचें बलिदान जालें आनी उपरांत म्हजे सांगता आसल्या सर भावां भयणीक हांगा आशिल्ल्यांक सगळ्यांक येवन ह्या आमच्या जाग्यार बिल्डींग आमच्या जाग्यार ते बांय कोणूंक म्हणून पयलीं आमी मागणें करूंक गेल्या. कित्याक त्या दिसा थंयसर कोणूंक येतात म्हळें. आनी सकाळींच आमी सुमार 10-12 जाणां मेळोन मागणें केल्या नंतर तुमी जाणात 25 फिटीचेर बऱ्यांतलें बरें उदक मेळ्ळां. आनी ह्या वेळार आतां थंयसर सुमार 8 फीट उदक नितळ उदक भरोन आसा बांयत. 2 दिसां पयलीं एकल्यान म्हाका फोन केलो फादर आमच्या कुटुंबांत 2 मरणां जालीं फटाफट आखांत खंत बेजाराय भे कावजेनी तुमी ये जय म्हणून आनी म्हाका जय म्हणून. हांवें सांगलें पयलें तुमी हांगा येया तुमी कुटुंबाची येवन हांगा येवन मागणें करा रितीर करा. आनी तुमी हे कामावण्याचें जाल्ल्या उपरांत भावार्थांत आयिल्ल्या उपरांत हांव येता तुमच्या सांगाता मागोवंक तुमकां सांगाता घेवन म्हळें. हांव कित्याक तुमकां सांगता म्हळ्यार भाव भयणीनो देवाचें उतर आमकां सांगता खंयसर आमी दोगां एका मौनाचीं जाता एका भावार्थाचीं जाता एका खऱ्या निजा देवाच्या नांवान आमी सांगाता मेळटा ताच्या आश्रयाखाल ताच्या सावळेंत थंयसर ताजें बेसांव आशिर्वाद आमी जोडटा. देखून हांवें कित्याक ही घर भेट आतां रावयल्या म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा. कोण एकलो हांगा मागण्याक येता आनी म्हाका आपयता घरा येया मागणें करा घरा येया जागो बेंजार करा घरा येया बुन्याद घाला घरा येया हें करा पिडेस्तांचेर मागणें करा म्हणून. सगळें कुटाम हांगासर येवन आसलें जाल्यार कोणी आपयल्या वेळार ना म्हणना. कित्याक म्हळ्यार थंयसर मागतना आमी एका मौनाचें जावन मागतना देवाचें उतर सांगता माथ्या वचून 18 आनी वळ 19 आनी 20 कितें म्हणटा एका मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 19 and 20. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले 2 जण एक मनाचे जावन एका मनाचे जावन खंयची एक वस्त मागतीत जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो. हे तुमच्या मोतीन कसया तुमी कोणाक मागण्याक आपयले म्हणून कांय जायना. ह्या भयणीन म्हाका सांगलें आदल्या रातींत ते प्रॉब्लेम जाता ह्या जाका येयलो खंय ह्या जाक येवन उलयलो खंय हें केलो कांय जावना. दुसऱ्या सयतो आसलो कांय जावना. ह्या जाकाचें आजारपण थंय आसलें ह्या जाकाचें आजारपण आसलें पूण एकलो ह्या जाका येयलो म्हणून आनी कोणी आयलो म्हणटना थंय आशिर्वाद येता आमी चिंती नाका. हांगा देवाचें सांगता उतार सांगता जंय दोग वाते म्हजे नांवी सांगाता मेळटा जेजूच्या नांवी सांगाता मेळटात ते हांव आसा तांचे मोदेगात ताचे पयलींची वळ 19वी वळ. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले 2 जण एक मनाचे जावन खंयची एक वस्त मागतीत जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो. बरयलां दितलो म्हणून बरयलां. देखून आमचे खंयसर 2 वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात खंयसर 2 वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचें बेसांवांनी वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचें. हें सत भाव भयणीनो
ताज्या पयलीं मार्चांत हांगासर आमच्या बाबा रिक्सानाच्या घरा आमी सकट सांगाता मेळ्ळें सकाळी हांगा मिसाचें बलिदान जालें थंयसर आमी मागण्यांत आसलें सांगाता मेळ्ळें हांव तांच्या घरा मुखारच तांकां बांय कोणूक आसली सगळ्यांनी सांगाता मेळोन मागलें आनी तो बांय कोणसो इनवासो भाव म्हणटा खंय 30 पिटीचेर कितें तांकां उदक मेळ्ळें बऱ्यांतलें बरें उदक मागीर तांकां काडूंक जावना जेजूनच तुमकां दिलें म्हणालो एक हिंदू भाव एका अणभवार त्याच्या तोंडांत आयलें कित्याक म्हळ्यार तो आसलो थंय आमी मागणी करनासतना तो ताजें काम सुरू करूंक म्हण ताका आपयल्लो तो उबो रावनासलो सगळ्यांचे मागणें सांगाता मेळटा सगळ्यांचो भावार्थ सांगाता मेळटाना एका मौनाची जाताना पळयान गे आशिर्वाद 6 वर्सां पयलें बाबा एंड्रूच्या घरा थंय घरा मुखार बांय कोणूक आसलें आमी गोंयांत पाटी आयल्या आनी थंयसर मागणें जालें आनी त्या जाग्यार ताणें बांय कोणली आनी 22 पिटीचेर तांकां उदक मेळ्ळें आनी तें खंय पोंदा कडपा तो जरी तिका भाव भयणी हांव कितें सांगू खुशी व्हरता म्हळ्यार आज देवाचें उतर सारकें आयका आमचें थंय म्हजें थंय तुजें थंय आमचें थंय क्रिस्ताचें म्हणल्यार थंय देवाच्या भुरगीं म्हणल्यार थंय आमचें थंय पवित्रपण भगवंत पवन आसा तर कशें आसा जें म्हणलें आज आमकां समजतलें त्या दाळ मात आमची सर कामां सुफळ जातात खंयचेंय काम रावचें ना 6 जाण आसात हांवें पळयलां तांची पंचांगां केल्लीं आनी तशींच आसात 6 जाण जागे काडून दवरले तशेंच आसात खालीच की म्हाका कोणें मेळोंक आयलो हांगा कित्याक तुमचे पुराय हांगा पूण तुमचे वनी पयले काडून गेले जागे तशेंच पणगेल पडल्यात हांगा कांय जावना थंय बांदलेली बिल्डिंगां तशींच पणगेल आसात आमच्या कुशीन आमचे वनी पयले बांदलेल्या बिल्डिंगांत खाली भाड्याक मात रावंक येतात कोणी फ्लॅटांक घेवंक येनात आज हें खाली ल्हानशी चिंता पूण चिंते नाकात भाव भयणीन आमचो 7-8 पूण आसा वर्तें 7-8 पूण आसा देखून सगळे कुटाम जायचे एका मनाची एक कुटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गायता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकंतार म्हणल्यार आसतना एक कुटाम जायना ह्या मोरी तेर्स केल्ल्या वेळार आमी एक कुटाम जायना भावार्थांत आमी एक कुटाम जायचे Acts chapter 2 verse 42 कितें म्हणटा आयका अपोस्तलांची कृत्यां 2:40 आनी 2 कितें म्हणटा भावार्थांचो मेळ वो भावार्थ आमचें तें आसा गी म्हणलें गरजेचें आयका सुमेस्त दमदुताची शिकवण आयकोवच्यान भावपणाच्या एकतारान उडो मोडच्यान पळया सुमेस्त पयलें कितें दमदुताची शिकवण आयकोवच्यान उडोली बरो कोण हांगा एक उल्लेख केलो भावान इगर्ज लाग्गी आसा म्हणून वेचें न्ही इगर्ज म्हणून समजून येवचें खंयची गरज देखून हांगा कितें बरयलां सोमेस्त दमदुताची शिकवण शिकोवन मेळटा गे आमकां आज शिकोवन खंय मेळटा पळया बाबा विजयान उल्लेख केलो देवा विशयान तुमकां खंय इस्कालांत शिकयल्लें गी हांगा शिकोवंक मेळ्ळें गी म्हणून शिकोवन आयकोवच्यात वैगिनीक पळया हांगा तुमी शिकोवन आयकोवन भावार्थांत कोण घट जाल्यात वैगिनीक पळया तुमचे सगळें कुटाम भावार्थांत आसत जाल्यार खंयचें काम तुमी करा खंयच्याय तुमच्या गरजांत देवाचो आदार आशिर्वाद तुमकां आसा की ना पळया हांगा रिजल्ट आयल्या भुरग्यां कडेन सर हांगा कळनासतना रितीर घेतल्या भुरग्यांक ताची पर्संटेज सर 93, 95, 87 कित्याक शिकोवन आयकोवन आज कितें जाल्यात शिकोवन आयकल्यावर कितें जाता मुखार वास आयकोवच्यात भावपणाचे एकतार त्या दाळा जाता भावपणाचो एकतार शिकोवन आयकल्या तुमी घरा जल्मोन इस्काला गेल्ल्या केदाळ इश्टिश्टिण्यो जातात इस्कालांत भायर मेळिल्ल्या वेळार की भितर बसून सांगाता बसून शिकोवन आसतना क्लासमेट केदाळ क्लासमेट जाल्या तुमी क्लासीन सांगाता वय मू तरी हांगाय आमी भावार्थांत एका मनशाची केदाळ जाता हांगा सांगाता बसून शिकोवन आयकोवन ती शिकोवन आमी मानून घेताना आमी कितें जाता भावपणाच्या एकतारान भावपणाचो एकतार म्हळ्यार कितें भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू हांव आवडटा आयकाता हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गायता
त्या धाळा देखून हांगा तुमी भाग घेतल्या बरी खंयच्या इगर्जेनी कोणी भाग घेना घेतलें पळयलां तुमी हांगा एकंतार सुरू केल्या पळय सकट तुमी सांगता मेळटात की ना हांगा एक सवाल केल्या पळय सकट तुमी जाप दितात की ना हांगा एकल्यान हात उबारल्या पळय सगळ्यांचे हात उबार येतात की ना इगर्जांनी येवन दी पळय तुमच्या मागण्यांत घरा मागण्या चलताना येवन दी पळय हांगा तो नवे आयिल्ल्यांचे हात वयर वचनात हांगा कोण पयले पुटी आयिल्ल्यान तांचे हात वयर वचनात तांकांच थाळयो पेटोवंक जायना कित्याक भाव बांदवाचें एकवटान नात ती कित्याक शिकोवन आयकोंक ना भावार्थ उपजोवंक ना एका मनाचें जावंक नात देखून साबार जाणां सकाळीं येतात दनपारां जेवण जाल्ल्यान फाटीं येतात पूण कोण ह्या भाव बांदवाचे एकवटांत आसात ती सांजे पर्यंत 4 वरां पर्यंत एकूच एक शिकोवन तांकां चुकोवंक नाका एकूच एक खंतार तांकां मिस जावंक नाका खंयचेंय कार्य हांगा सकाळीं 8 ते 4 वरां पर्यंत खंयचेंच तांकां होगडावंक नाका समजून घ्या भाव भयणीनो कित्याक ती साद म्हळ्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां कळटलें मोरी एलिझाबेथ सांगत 3 म्हयने कशी रावली कित्याक रावली तुमकां खंय गेल्यार तुमच्या भावाच्या घरा एका दिसा रावंक तुमकां जायना ह्या दिसांनी पयलें रावतली भयणीच्या घरा गेल्यार ती राखोन आसा हें आयिल्लें केदाळ मार फाटी वेता कोण ना म्हणून पूण मोरी एलिझाबेथ सांगत 3 म्हयने रावली म्हणटा मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें कित्याक कित्याक म्हळ्यार दोगांय पवित्र आत्म्यान भरिल्लीं पवित्रपणान भरिल्लीं भाग्यवंतपणान भरिल्लीं एका मनाची ती जाल्लीं देवभिरांतीन ती जियेतलीं आयकोया एक एक उतार लुका संवंजलावस्वरी 1:30 आनी 9 वयर कितें म्हणलें ना मोरी एलिझाबेथीक भेटता देखून मोरी धांवता एलिझाबेथीक भेट दिवंक आनी केदाळा ती धांवता हें घडोवन थोड्याच दिसांनी कितें घडलें 37, 38 ताच्या पयलींची वळायका 39 हाच्या बदला 37, 38 कितें घडलें कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना कसलेंच ना तेदवा मोरयेन म्हळें पळय हांव सर्वेस्पराची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें देवाचें उतर स्वीकार केल्ल्या नंतर हें घडलें तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणून जेन्ना मरियेन देवाचें उतर स्वीकार केलें देवाच्या उतरांक तिणें खालती मान घाली हें घडोवन थोड्याच दिसांनी तुमी देवाचें उतर स्वीकार केल्ल्या थोड्याच दिसांनी असलो संबंद देवा कडेन असलोच संबंद एकामेका कडेन तुमी जोडूंक शकतात पूण ताच्या पयलीं घडा जाय कितें घडा जाय तुज्या शब्दा प्रमाणे देवाचें उतर स्वीकार केल्ल्या उपरांत हें घडलें आमचो हो संबंद आतां हांगासर मात्र आमच्या हांगा सेवेंत आसात आतां फाल्यां परवा हांगा सांगाता मेळटा परतून आमी 3 म्हयन्या पटी आनी सेवा तितून सगळे कामनाची जावन सांगाता म्हणून हांगा सेवा करतात ना पुरासान हांगा सुमार एक 60 जाणां आमी सांगाता मेळटा परवा येतारा 3 म्हयन्या पटी सांगाता म्हणून सकाळी काम जाता पर्यंत सकट सांगाता म्हणून हसून काम करतात पुरासान नासतना तेंत कामाकारांक आपय आपल्या 60 जाणांक ती करून दे पळय ब्रेस्तरच्या हांगा 7-8 जाणां भयणी येतात तांच्या बऱ्या मनान ती येतात आनी कशी ती सांगाता म्हणून वावर करतात तशें ना कोणाक हांवें तुमकां ना ह्या हप्त्यांत इतल्या जाणांनी येयचे म्हण तुमकां आपोवन हांगा दवरल्या खंडीत जावन तुमी काम करूंक शकनात देखून हें घडोवन म्हळ्यार देवाचे उतर तिणें स्वीकार केल्ल्या नंतर थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या देवाचे उतर स्वीकार केल्ल्या उपरांत तुका बसयल्या कडेन बसूंक जायना बाबा आतां म्हणचे न्ही एक तुमकां ल्हानसो दाखलो तेच पोर आयतारा सकाळीं हांगा मीस जालें मागीर आमचो भाव डॅनियल आनी ताचे कुटुंब हांगासर लागींच केंच्यान केरें रावलें ते हांगासर लागींच येवन रावल्यांत सुमार 2 हप्ते पयलीं म्हणाले आमचें घर तिके येवन मागणें करा म्हणून ती सगळें कुटुंब मागण्यांत आसा हांव आनी भाव गेले आसत्यांनी हांगा मिसाचें बलिदान जाल्या उपरांत ते वचून मागणें कर सांगात मागणें केल्ल्या उपरांत तांच्याच घरा काम केल्लो ताच्या मिसेसाच्या पत्नीच्या घरा काम केल्लो हिंदू भावी मेळ्ळो सुमार 30 वर्सां उपरांत पळय आनी मागणें जाताच कशें मिलन पयलीं आमकां कोणें कुमक केली कोणें आमच्या आदाराक आयिल्ले कशें देव तांकां सांगात हाडटा पळय मात्र न्ही हांगा आमी मागणें करून आयल्या उपरांत ह्या भयणीचे म्हाका फोन ब्रदर शनी थंय पावला खंय
खंय सुडा सकाळी हांगा मिसाचे बलिदान सांगत आसले हांव थंय बाबास डॅनियलाकर आमी सांगत आसले हांव तें जावन एका वरा भितर तो सुडा पावला खंय पेर्नाल पळय संवसारी मनीस जावन दी पळय पावोन दी पळय ह्या पळयिल्लें तो संवसारांत आसतना जेजू वळखुच्या पयलें देवाचे वता स्विकार करच्या पयलें तो दावुरलो आसा गे तशें हांव कित्याक तुमकां असले उल्लेख करून दाखले दिता म्हळ्यार देवाचे वता स्विकार केल्यार मात्र साथ दी भाव भयणीन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणल्या वेळार मात्र तें कालतेपण आमचें तें आयल्यार मात्र साथ देखून मोरी कितें करता हे घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवधावी गेली की खंय ते लेवल जागोनी दोंगराळ प्रदेश गुड्या सुवात मोरी धांवी गेली खंय जायगी नाका गे म्हणून पळया म्हळ्यार कितें उर्बा पळया संतोष पळया तो मोग पळया धांवी वचपाचें आळसाय आसा सांगा धांवी वेताना आळसाय आसाय धांवी येताना दोन दोड्या मनाची जाताय आमी धांवी जाताना कितें वसाची गी नाका म्हणल्यार सावल जाताय कितले बेगी पावाजे कितले बेगी वचून पावाजे कितले बेगी वचून हांवें ताका मेळाजे कितले बेगी वचून ताका हांवें ताच्या गरजांत हात मेळाजे पळया न्ही बाबांनी आल्या परिवर्तन आमच्या आत्मीक जिवितांत जावना जाल्यार आमी तशेंच आसा देवाचें उतर आयकोन आमी काल येता बसता आयकोन वेता मरी येता शिका म्हणजे हांवें देवाचें येवजण तिचें थंय जारी जाता म्हणून ती केवल तिचे इतल्याक संतोष पावोंक ना ती कुरपा जोडल्या उपरांत ती पळया न्ही धांवी वेता आनी जाकारीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो पळया न्ही 6 म्हयन्यांची ती गर्भेस्त कोण एलिझाबेथ 6 म्हयन्यांची गर्भेस्त त्या दाळा आनी ती खा मेळोंक येता आनी एलिझाबेथ कोण तिची मावशे भयण आनी नामान केलो आनी त्या दाळा एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकतच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली पळया न्ही तिच्या कुशीन कोण आसा गर्भांत कोण आसा स्नानीक जुवां आसा वय मू तिच्या गर्भांत आसतना तो पवित्र आत्म्यान बरोवन आसा म्हणटा लुकास म्हणजे लावस्वरी 1:15 लूक चॅप्टर 1:15 कित्याक एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत म्हणजे गर्भांत आसतनाच जुवां बाप्तिस्त ऐका कित्याक सर्वेस्परा मुखार तो वर्तो जातलो वाईन वा मालाचे कसलेय तो सेवसोना आनी ताचे आवयचे कुशीन आवयच्या कुशीन आसतनाच तो पवित्र ज्ञान बरोवन हांगा पवित्र ज्ञान बरयल्ली मोरी थंय पवित्र ज्ञान बरयल्लो कोण जुवां बाप्तिस्त नानीक जुवां बाप्तिस्त एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत पळया न्ही दोनी कुसवे भरल्यात पवित्र आत्म्यांत पवित्र आत्मा सांगाता मेळटाना थंयसर कितें आसा संतोष आनी जर तर पवित्र आत्मा आसा अनेकल्या थंय पवित्र आत्मा ना थंय संतोष ना थंय दुर्सोने आसता मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या दुसऱ्या वचपांत जेन्ना तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय पवित्र आत्मा आसा वय तर पवित्र आत्म्यान भरलेलीं एकामेका दुर्सानात एकामेका थंय कितें कितें आसा उणें आसा कालें म्हणटात अस्कत काय आसा उणेंपण आसा तें पळयनात पळोवंक पवित्र आत्मा सोडिना बदलाक मरी असो नामान आयकताच एलिझाबेथीच्या कुसव्यांतल्या बाळकान उडी मारली ओडोल आमचो भाव रिच्ची येवन म्हाका विचारता हांव भायर एक घडी रावलो थंय फादर तुमी गायना गायतना हांवें उडकी मारून डान्स केल्यार पवित्र आत्म्याक दुखता गी म्हणून ल्हानशा भुरग्या विचारता म्हाका तुमी गायना करतना भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंकडां हालोवन वडां सगळीं हालोवन दोलोवन नसोया म्हणटाना हांवें तशें नासतना पवित्र आत्म्याक दुखता गी म्हणलो तो दुखता गी हांगा पवित्र आत्म्यान बरयल्ली मोरी मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें सगळ्यांक उडकी मारूंक जायना उडकी मारल्यार तें आर्टिफिशियल जाता कोण पवित्र आत्म्यान बरल्यान पळय तांचो संतोश आर्टिफिशियल जायना आजी संतोश केन्नाय संतोश गायतना तांची तोंडां परसळीत जातात संतोश बरीत जातात उल्हास बरीत जातात एकल्याक स्मायल दिवन आनी एकल्याक करनात
हा काय स्माईल, हा काय स्माईल, तुझं ते स्माईल. आणि कोणाक मेळटा न्ही, एकल्याक तूं संतोष दाखयता, एकल्याक तूं मोग दाखयता आनी एकल्याक सोंड दाखयता ना. नाजिल्लें कितें म्हणटात आमची एक अंतस्करणाची जडटी तपासणी करची एक गरज. हांगा पळय मरी येता एलिझाबेथ येता आमी शिकया, तुज्या कुसऱ्यांत असल्या भुरग्यान उडकी मारली खंय. आणि एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान बरोवन अळे पळय देवाच्या उथार सांगता, ही पवित्रत्म्यान भरल्या, ती पवित्रत्म्यान भरल्या, आणि एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान भरिल्ल्या वेळार कितें म्हणटा, व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, तुका येदमसा येवंक पुटू आणू हांग गो, आतां आयलाय तूं 6 म्हयन्या उपरांत. म्हळ्यार वय मू तुमी तशेंच म्हणटात, खंय गेल्लें गो, मेल्लें गो, आतां कितें उडास येयलो गो तुका, आज कोणें वाट दाखयली गो तुका, म्हणा ना ते कशें आसतात पळय. आमी उलयल्लें हाका कशें कळ्ळें म्हणून आसतात. हांगा एलिझाबेथ कितें म्हणाली, पवित्रत्म्यान बरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव. पळय कशें तिचें तें असल्या पवित्रत्म्यान दाखोवन दिलें मरयेतें कितें विशेश घडलां म्हणलें. ती पवित्रत्म्यान भरल्या वय, तिचो कुसव्यांत आसलो जुवां बाबतीस्त पवित्रत्म्यान भरल्या वय, पूण जाल्यार तिका ती सदैव म्हणून स्विकार करना, बदलाक तिची भेट करूंक आयिल्ल्या पवित्रत्म्यान भरिल्ल्या मरयेक पळोवन ती म्हणटा, स्त्रियां भितर तूं सदैव. आयकून येता तुमी तें कांतार, स्त्रियां भितर तूं सदैव आसा तुजे थंय आसा तुजे थंय जेजू सोमी देव. स्त्रियां भितर तूं सदैव आसा तुजे थंय जेजू सोमी देव. नावार्थां तुका, वंदितां तुका, सर्वां संगी मेळून वर्णितां तुका, हर्षितां तुका, उल्हासां तुका, गितां गायन आनी वाकणटां तुका. स्त्रियां भितर तूं सदैव आसा तुजे थंय जेजू सोमी देव. स्त्रियां भितर तूं सदैव आसा तुजे थंय जेजू सोमी देव. हे म्हजें उतार न्ही, देवाचें उतार. स्त्रियां भितर सदैव जावन आसा मरी. थोड्यांक तुमकां आतां देवाचें उतार आयकल्या उपरांत मरी एक मान दिवंक की थोड्यांक तुमकां नाका, पूण हांगा देवाचें उतार सांगता, स्त्रियां भितर ती सदैव. तुज्या आवय वन्नी ती तुज्या आवयक तूं मान दिताय की ना, सांगा. हेरांच्या आवयक तूं मान दिताय की ना, तुज्या शिक्षकीक तूं मान दिताय की ना, तुज्या आजयेक तूं मान दिताय की ना, तुज्या पत्नीक तूं मान दिताय की ना, तुज्या दुवेक तूं मान दिताय की ना. पूण ह्या स्त्रियां भितर सदैव कोण, आनी तिका मान दिवंक आमी फाटीं सरचे न्ही, मान दिवंक. कित्याक पवित्रात्म्यान बरयलें तें एलिझाबेथ आमकां शिकयता भाव भयणी. कित्याक म्हळ्यार थोड्यांक मरी एक मान दिवंक नाका. मरी एक मान दिल्ल्यांत आमी ल्हान जायना, या ती देवा व्हड जायना भिये नाकात. पूण कशें ती देवा सो एकवटल्या आमी तिजे सो एकवटता. मात्र बापा पुता पवित्रात्म्याच्या एकवटान आमी येता. आत्मीक एकवट सवार फुडें हांवें ती शिकोवन दिल्या. ताका सांतां भक्तां कडेन आमी मागचें न्ही. सांतां भक्तांक आमी मान दिवंक आसा, देवदूतांक आमी मान दिवंक आसा, आंजांक आमी मान दिवंक आसा. कित्याक हांगा एलिझाबेथीनच आमकां शिकयलां, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. पूण आनी तूं मात सदैव न्ही, तुज्या कुशीचें फळ सदैव. कोण तो म्हणजे एका कांतारांत आसा न्ही, स्तुती तुका जय जय तुका बापा सर्गेच्या, स्तुती तुका जय जय तुका जेजू क्रिस्ता सर्वांच्या, स्तुती तुका जय जय तुका पवित्रात्म्या बळवंता, स्तुती तुका जय जय तुका त्रिएक देवा. सदैव तूं सर्गी राजान, सदैव तूं तुज्या नांवान, सदैव तूं सगळ्या गांवांत ससनाच्या ससना. सदैव तूं सर्गी राज, सदैव तूं तुज्या नांवान, सदैव तूं सगळ्या गांवांत ससनाच्या ससना. स्तुती तुका जय जय तुका देवा बापा सर्गीच्या, स्तुती तुका जय जय तुका जेजू क्रिस्ता सर्वाच्या, स्तुती तुका जय जय तुका पवित्रात्म्या बळवंता, स्तुती तुका जय जय तुका त्रिएक देवा. हे शब्द म्हजे न्ही, पवित्र पुस्तकांतले. सदैव सदां काळ
सदैव म्हळ्यार सदांकाळ, सदैव. स्त्रियां भितर तूं सदैव म्हळ्यार सदांकाळ, त्या वेळार मात्र न्ही. आनी मुखार म्हज्या सोमयाचे मातेन म्हजे बेटेक येवचे हें भाग कोणे थंय सांगलें तावन तिका म्हाका ती सोम्याची फावो माता जालें. म्हणून? एलिझाबेथ मोरी सोम्याची माता म्हणून कोणें सांगलें? जाकारान सांगलें गे. कोणें सांगलें? तिजे भितर आशिल्ल्या पवित्र आत्म्यान तिका सांगलें. म्हज्या सोम्याच्या मातेन या तिका खबर मेळ्ळ्या गी, या तो देवदूत तिका प्रत्यक्ष जालो गी एलिझाबेथीक. हळे मोरी एका वीस बी हाडल्या आनी ती गर्भेस्त जातली, एका पुता जल्म दितले म्हणून तिका सांगलां गी. पूण तिजे थंय आसलो पवित्र आत्मो, मात्र न्ही तिजे थंय आसलो पवित्र आत्म्यान भरलो जुआं बाप्तिस्त. पळयात न्ही गी कशें एकवटलें आतां, दैवीक एकवट, आत्मीक एकवट भाव भयणीन. त्या वरवीं त्या पवित्रपणान, त्या भाग्यवंतपणान ती एकवटल्यान देखून एकामेका तें असलें भाग्यवंतपण, पवित्रपण ती पळोवंक शकतात. देखून तुजें थंय म्हजें थंय आमचें थंय तें पवित्रपण आसल्यार मात्र तें आमी एकामेका थंय पळोवंक शकता. नाजाल्यार आमी आमचे इतल्याक आमकां कोणाचें पडोवन वचोंक ना, आमकां कोणा कडेन संबंदी नाका. हांव आनी एका जिवा अशें कित्याक कशें जालां म्हाका समजना. इतले उतार मेळोवन या म्हज्या सोमयाचे मातेन म्हजे बेटेक येवचे हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. सोम्याच्या मातेन म्हजी भेट करची, हेच भाग फावो जालें. पळया न्ही गी, सोम्याच्या माथेन न्ही भेट करची, सोम्यानच भेट करची. कसो जालें भाग? कोणाक फावो जालें तें? सोम्यानच भेट दिवचे भाग जाकेवाक फावो जावं नाय? जाकेवाक फावो जालें की ना? जाकेवाक कितें म्हणालो जेजू? लुकास म्हणजे बसवर 19 आनी 5 त्या रुमडीच्या रुखार बसून आसतना त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें, जाकेवा बेगी सकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावंक जाय. म्हाका तुमगेर येवन रावंक जाय म्हणालो जेजू जाकेवाक. म्हाका तुमगेर येवन रावंक जाय. पळया न्ही, भाग मोजे के देवर्ते जेजून म्हाका सोड, परत हांवें फाटी येवन जेजूक म्हज्या स्वीकार. आनी पळया न्ही गी, खंय गी वेसो जेजू जाकेवाक जेन्ना सांगता सकला देव तुमगेर येवंक जाय म्हणटना कितें म्हणालो? सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो, सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो, सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो, प्राय सर्गी समोस. सारकें समजून घ्या बाबा भयणीनो. एक देवाचो मनीस आमगेर आयल्यार आमकां व्हरतो संतोश जाता, पूण देव आमगेर आयल्या पळया समजून घ्या. एक देवाचो सेवाक आमगेर आयल्यार पोर कोण हांकां मेळूंक आयली, तो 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 देवाच्या उता दिवचो ब्रदर आमगेर येता केदां वेळार म्हणून बार संतोशान सांगतात. थंयचो जेजू आमगेर आयलो म्हणून कोण येजे तुमगे? सेवा कान्याची की जेजून येजे? हांगा सोम्याची मात येतानच एलिझाबेथ संतोशान भरल्या. सोम्याच्या मातेन म्हजे बेटेक येवचे हे भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. पळया पळया पळया, सोम्यान येवचे भाग, सोम्याच्या मातेन येवचे भाग, सोम्याच्या शिसान येवचे भाग, सोम्याच्या पाटलावदारान येवचे भाग. तरी आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी कोणाक कोण येजे म्हणून अशें जाय. तुजे सवे म्हजे सवे आमचे थंय कोण येजे म्हणून अशें जाय. सोम्याच्या सेवाक आनी म्हजे सशी येजे म्हणून हांव अशें ना. कित्याक हांव जाणा कोण म्हजे सशी आसा? उडल म्हजे सोवे जेजू आसा, हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना, म्हजे सोवे जेजू आसा, हांव भियेना पयना. सोमींत आमचे सवे आसतना कोण सोम्याचे एकवटांत आसा ती आमचे सवे आसात म्हणलें समजून घ्या. तितलेंच. आतां जेजू म्हजे सवे आसा जाल्यार क्रिस्ताचे म्हणलें तुमी म्हजे सवे आसात की ना? आनी तूं दुबाव आसाय? सांगा, दुबाव आसाय? देखून तुमी सेवेंत आसात. देखून कोण सेवेंत आसात तुमी म्हजे सवें कित्याक आसात? म्हजे सवें जेजू आसा देखून तुमी त्याच जेजू सवें एकवटल्यात देखून आमी सकट त्या जेजूच्या सेवेंत आसा.
आणि कोण एकवटोंक नात ते सेवेंत येवंक फाटीं सरतात. कोण दिवस एकवटान नात ते सगळ्यां सांगा एकवटांत रावंक फाटीं सरतात. सांगाता मागोवंक, सांगाता गायन करूंक, सांगाता नाचोवंक, सांगाता सेवा करूंक, सांगाता काम करूंक फाटीं सरतात. कित्याक तुमी सोम्याच्या एकवटांतच नान देखून कोण सोम्याच्या एकवटांत आसा तांचे सोमे तुमचो एकवट ना. सांगता तुमकां बेजार जावंक पुरो पूण हेंकां कोडूसत. हे कोडूसत देखून सांगला हांगा गायताना सगळ्यांनी मेळून गायचे, देवाचे उतर दितना सगळ्यांनी मेळून आयकचे, काम करताना सगळ्यांनी मेळून काम करचे, मात्र जेवताना सगळ्यांनी सांगाता मेळून जेवीचे. सांगू ना हां कित्याक सोम्या सवे हो एकवट, कुडी सवे कुडीचे विविध कितें म्हणटात विश्व एकवटलेल्या बरी. देखून पळया एलिझाबेथ म्हणटा सोम्याच्या मातेन म्हज्या भेटेक येवचे आनी तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानांत पडटस, म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. पळया म्हळ्यार मनां नितळ दोगांयची, काळजां पवित्र दोगांयची, दोगांय ती पवित्रत म्हणजे हजारपण आसा. परिस्थिती पळया, तो परिसर पळया आबा. देखून हांगाय मागण्याचो असलो कित्याक परिसर हांगा आसा. कित्याक तुमी सकाळीं 8 तास सांजे 4 वरां आसा तेय एक दीस न्ही 2 दीस न्ही, थोडे पडी आमी तुमी जाणा 9 दीस आसता वय मू. आदल्या हप्त्यांत पेंतेकोस्ताच्या परिवेळार नासले, शुक्रार शेनवार मागीर वस्ती रितीचे 5 दीस परतून 2 दीस. जाल्यार आमकां कितें म्हणटात उपकोण म्हण ती आयिल्ली खंय भद्रावतीची भयण आयिल्ली ती म्हणाली कशें गेले फादर हे 3 दीस म्हणाली. तिसरे सेती रावन न्हू चवथे सकाळीं उठून गेल्या. जाल्यार म्हणटा 3 दीस कशे गेले फादर म्हणून. भद्रावती तावन ते आयल्या आनी पयल्यांत आयल्या. ब्रेस्तार हांगा रितीर सुरू जाल्यार बुधवारात संजेर येवन पावल्या. आमकां पयस मन दिसना, मरी एक दोंगराळ प्रदेश म्हणून तिका भोगोंक ना. धांवी ती धांवता जायगी नाका गी म्हणून एका भेट दिवंक आसा, येता म्हूण सांगलां, आतां कोण येचें. तशें केदाळे मती घेना बा म्हयनीन, केदाळे पटी आमी पावता म्हणून, केदाळे वचून हे पटी मेळटा म्हणून. कित्याक तुमचो कितें म्हणटात शेवट तुमी मतीन दवरून धांवतात न्ही वाट पळोवन. ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ती गुरी न्ही आमच्या अळखे गुरी. ती गुरी म्हळ्यार तो शेवट खंयसर पावोंक आसा. तुज्या म्हणजे आमच्या आत्मीय जिवितांत आमी वाडा जाल्यार तो शेवट आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसाचे. सर्गीचें राज ससणचें जिवीत नाजाल्यार आमचें संवसारी जिवीत एकदम हें जाता, बेकार जाता, भिरांकूळ जाता. हें तुज्या मतींत आसा जाल्यार आमी हांगाचे न्ही. ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ, ಮೇಲಿರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ. तें तुका कळल्यार हें पळय आमच्या संवसाराचें आमकां खंयच्याय की आमी ताका चड इडेन दिना, ताका इम्पॉर्टन्स दिना. कित्याक खंय येवन पोर एकली, पोर सकाळीं आयली, प्रायवंत भयण आसरांत आसा, सकाळीं रिक्षार बसून आयल्या, तें बेजमेंटान बसली आनी बसलीत बाबा सुरू केलें. ती मदर अशी, ती सिस्टर तशी, म्हज्या सांगत आसलें अशी, म्हाका जेवंक सोडिनात, हांव हेच्या पयलेंत आसलें पुराय खातात, इल्ले पोटली बांदतात, व्हरतात, हें करतात. मागीर तितू म्हणाली सोम्या म्हाका एक हात पांय पडोवन मरोंक दिनाका, म्हाका बेगीन उडास कर. बेगीन उडास गेल्यार खंय येता ही म्हूण विचारलें तिका. बेगीन उडास कर म्हणटाय अशें मादरा विरोध, त्या सिस्टरा विरोध, तुज्या सांगात आसल्या विरोध, अशें तूं पुराय दुरां सांगून सुमार अर्द घंटो तिच्या तूं मतींत आसा दुरसोने बेगीच तुका आपयल्यार तूं खंय येताय. एपटी धरून हाडली तिका. ती कशी आसून दित तूं मागण्यांत आसले मनीस म्हणटाय, देवाचें उतर आयकोवचें म्हणटाय, तूं म्हणटाय सकाळीं मिसाक येता म्हणटाय आनी तुजे इतल्याक रावन तूं देवाचें उतर आयकताय वाचता म्हणटाय आनी अशें गी तुजें आलोचन. जेविनांतल्यार वण्णी तुका आत्मी कान मेळना तातूंत जिये. तुजें तांणी कान गेल्या वण्णी ती संतोश तांचो संतोश पळोवन तूं संतोश भोगू. तुका सर्गीचें राज आसतलें. बोदलाक हांवें हेच्या पयलीं सुद्दां तांणी काली केलां, मात्रेन तांणी पोटली बांदल्या, म्हाका बसूंक दिनात, म्हाका उलोवंक दिनात. आमी संवसाराक चिटकाले अशें जावचें भाव भयणी. देखून शेवट
ते आमच्या मतीन आसतना आमकां हें पुराय पडोवन वचूंक ना. हांव जेवलां गे आनी कोणी संवसारी रितीन म्हाका दुसतात गे दुसन दीत. तूं दुसनातल्यार पुरो. हेरां तुजे विशयान कितलेय द्वेश आसून दीत, तुका हेरांचेर द्वेश आसूंक न्हू. मागीर आयको मेळटलें दुसऱ्या वचपान. मुखार आयका. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली बागी. सत मानलें म्हूण तिका कशें कळ्ळें? हांगा मदीं म्हणा तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे तें. पूण हांगा एलिझाबेथ कितें म्हणटा, सर्वेस्परान सांगिल्ल्यो सो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण घडोवन येतल्यो सत मानलेली तूं कितली बागी. सभा जाणांक आमकां डावट. देवाचें उतर इतलें आयकल्ल्या उपरांत वडोली बाबा विजयान सांगलें न्ही सत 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 म्हणून न्ही. सूर्य रावल्लो जशुवान सांगलें म्हणलें तें सत ना. विज्ञानान तिथे प्रूव जाला. 24 वरां सूर्य रावल्लो म्हणून प्रूव जाला. एक दीस चारित्र्यांत उणो जाल्लो. पूण सभार जाण आमी देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत आमकां दुबाव. पूण हांगा एलिझाबेथच म्हणटा सर्वेस्पराचें उतर आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण तें घडटलें. आमेन. तशें जातलें म्हणून सत मानलेली तूं कितली बागी. सत मानलेली भागी. कोण सत मानिना ते ती जातली निर्भागी. डाऊट यू आर आउट, बिलीव यू लिव्ह. सांगलां गी ना हांवें. डाऊट यू आर आउट, बिलीव यू. देखून सत मानलेली तूं भागी. देखून सत मानला देखून मोरी पळया देवाचो सत मानलेल्या उपरांत मुखार कितें करतात? संतोशान भरल्या म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता. म्हजो आत्मो संतोशान म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता. म्हजो आत्मो. आज हांगा हे कोणें देवाचो स्विकार केला, कोण ती सत मानतात ती मात अशें गायन करूंक शकतात. म्हजो जीव मात्र न्ही, ती केवळ सर्वेस्पराची वडवीक गायतात. आनी कोणाची वडवीक उलयनात. संस्थाची, वडिलाची आनी कोणाची कुटुंबाची, ग्रेस्कायाची या आपणे केल्या खंयच्या कामाची वडवीक उलयनात. ती केवळ सर्वेस्पराची वडवीक उलयतात. गडगड वत्र आनी वड ताळ्यांनी सम्याक वाडटा. नव्या नव्या गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाक. गडगड वत्र आनी वड ताळ्यांनी सम्याक हांव ना वाडटा. नव्या नव्या गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाक. वडवीक ताजी गायता उपकार हांव आटयता. वडवीक ताची गायता उपकार हांव आटयता. अर्गा भेटोन सोम्याक मोज्या सदांच गितां गायता. अर्गा भेटोन सोम्याक मोज्या सदांच गितां गायता. गडगड वत्रांनी वड ताळ्यानी सोम्याक हांव ना वाडटा. नव्या नव्या गितांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाक. हांगा मोरी पळय पवित्रत्म्यान भरल्या. देवाचो स्विकार केल्या वेळार ती कितें म्हणटा? म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारो खातीर. आनी खरेंच तुजो जीव म्हळ्यार स्वतान आनी आत्म्यान तूं वडवीक गायतना संतोष आत्मो संतोष आपणायता, संतोष जोडटा. तो संतोष दिसाचे आमचे तें गायन करतना आत्मो संतोषान उठता. दावीद राय कित्याक उठतालो? मोठो म्हणून गे दावीद आमच्या विजय बरी कित्याक तो कित्याक उठतालो? ताजे ते पवित्र आत्मा आसलो देखून. ताजे ते पवित्र आत्मा आसतना तुका पवित्र आत्म्यान दिवचो एक पळ कितें पवित्र आत्मा ते कितें कड आठापण आसा. हांवें सांगला साबार पटी गालात घरां पयल्या पत्रां 5 आनी 22 पवित्र आत्मा तुका कितें हाडटा? पूण आत्म्याचे फळ हे मोग, संतोष, समाधान. संतोष. देखून पवित्र आत्म्यान बरोवन तूं हांगा भितर सरता तर हांगा तो पवित्र आत्म्याक देण्या रुपार घेवन तूं हांगा येता तर देवाचें उतर आयकोनची ती तान आनी बुकान घेवन तेदो तूं कितें म्हणटा? संतोष म्हजो वर्तो सोमिया तुज्या घरांत रे. संतोष म्हजो वर्तो सोमिया तुज्या घरा. हो संतोष घेवन जे धावून येजे धावून येया रे वेगीस येया रे जेजूक. धावून येया रे वेगीस येया रे
गळाई नाका जेजुको मेळको गळाई नाका दावोन या तुम्ही ऐकून या तुम्ही देवचे ते देवा नया तुम्ही स्वीकार करा तुम्ही शरण देता ते त्या दाळा मात्र पवित्रत आमचे ते आसतना मात्र आमी अशें धांवन येता संतोशान येता आनी त्या आमकां कितलें आयकलें रे उणें म्हण दिसना आयकय आनी आयकय आम जाता आनी उलयतले की आनी उलय आम जाता आतां त्या भयणीचे आमचे दोनी साक्षी तुमी पळयल्यो की एका दिसा भितर 3,500 व्ह्यूज आसात रिनेटाची मागीर सुमार जाणांनी म्हाका मेसेज घाली उलयतना आयकय आम जाता म्हळ्यार काळजाच्या गुंड्या जावन थंय उलयलां की काल्पनीक चिंता आपणें कितें भोगलां कितें म्हळ्यार आपणें अनुभव केला देखून हो अनुभव जायचे मरियेन जाल्लो अनुभव एलिझाबेथीन जाल्लो अनुभव आमचे ते अनुभव जायचे आनी केदाळ म्हणजे स्पीक विथ कन्विक्शन नॉट विथ जस्ट रिफ्लेक्शन थोडे खाली चिंतून उलयता म्हळ्यार म्हणजे अशें हांवें चिंतचें अशें हांवें चिंतलें ना कन्विक्शन म्हळ्यार खात्री म्हळ्यार अनुभव हो म्हजो अनुभव एमोसाच्या वाटेर त्या दोगांचो शिसांचो अनुभव मरी मगदलेनाक जेजू दिश्टी पडलो अनुभव त्या शिसांक जेजू दिश्टी पडलो अनुभव तो अनुभव हांगा अनुभव एलिझाबेथचो अनुभव मरियेचो अनुभव तेदाळ मात्र म्हण येत तुजो अनुभव तूं हेरां सांगता ना तो संतोश सांगता वय गी तरी म्हाकाय मेळाचे तो संतोश म्हाकाय मेळाची ती तृप्ती देखून ताची अशीं गायता ती म्हजो आत्मो सर्वस्परामजा म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकाती संतोशान उरता एका घडयेक न्ही केदाळाय कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली कशी ती मानून घेता पळय हांव फावो न्ही किरकोळ चरणदासी ती कास्ती कितें म्हण चिंता सोम्याची माते म्हणना सोम्याची माता म्हणटा कितें किरकोळ म्हळ्यार ती कास्ती कालती करता ह्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली देखून तुवें आनी हांव आमी कितले किरकोळ जाता तितली दया देव तुका म्हाका आमकां कितले आमी पारपोळ जाता तितले आमकां कश्ट येतले देवा मुखार आमी कितें न्हयचे किरकोळ म्हळ्यार खालती ल्हान जायचे ल्हाना भुरग्यां बरी देवाची दया तुजेर आसा आनी देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो एलिझाबेथ मात्र न्ही स्त्रियां भितर तूं सदैव म्हणून तिजे मुखांतर देव उलयला देखून सर संतत्यो आतां आमची संतत म्हणून न्ही आमची मुखेली संतती कित्याक देवाचे उतार सांगता स संतत्यो म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो तिकडे मदें मदें कोणी येवन कितें सांगलें तें आयकनाका देवाचे उतार सांगता स संतत्यो मुखल्यो पिळग्यो आनी मुखार येवच्योय स संतत्यो कित्याक जेजू एकलोच आनी जेजू कोणा मुखांतर आयिल्लो ती एकलीच स्त्री भितर सदैव म्हणली एकलीच दोगां नात दोगी स्त्रियो सदैव नात एकलीच देखून स संतत्यो म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान भाग्यवंताचें नांव पळय भाग्यवंत म्हणल्यार सरस्परान पवित्र म्हणल्यार सरस्परान विचित्र कामां केल्यांत कशें ती सत मानता पळया देखून हे सत बांबून आमी मानून घेवचे विचित्र कामां सरस्परान भाग्यवंत म्हणल्यान केल्यांत आपणाक बियेतेल्यांचेर दाखयता तो काकूळट परतून मरी आमकां शिकयता तुका काकूळ जाय भियोन चला देवाक भियेतले म्हळ्यार ताजे उतार स्विकार करतल्यांचे आतां देवाक भियोवचें म्हळ्यार खंय भियोन काले म्हणटा खांपोवन बसचें न्ही देव बिरांत म्हळ्यार मरी बरी देवाचे उतार तुज्या उतरा प्रमाणे म्हणजे थंय देव बिरांत आतां तूं आटापून आसा न्ही भियान काले म्हणटा हात बांदून तशें रावल्ल्यांत देवाचे उतार पाळिल्ल्यांत हांव सांगता म्हाका देव बिरांत आसा म्हूण हांवें दाखयत आनी हांव कालतो म्हूण सांगता हांव काल म्हाका देव बिरांत आसा म्हूण सांगून देवाचे उतर हांव पाळिना जाल्यार म्हाका देवाची बिरांत ना हांव म्हज्या खुशे प्रमाणे जियेता ताका देव बिरांतीचो बायलो गुर्तूच देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोवचे ताजे उपादेश पाळचे ताजी खुशी पाळची आनी आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयलां आपल्या काळजान वटपण चिंतलेल्या गरव्यांक
ताणें दुस्पटयल्यार इल्लो गर्व वय मो लुसिफर म्हणलो आंज कितें जाता ताच्या गर्वा वरवीं खंय धरनीर गुंडाळ्याच्या पाताळांत ताका गुंडाळ्यांत घाला खंय देखून इल्लो गर्व तुका आनी म्हाका आमकां धरणी शेवटिता देखून खंयच्याच जाता देवान म्हाका विसला म्हणून मदीं गर्व दाखयलो जाल्यार ती सकला पडटा आसली देखून समेच्या सेवेन म्हाका विसला म्हणून हांव गर्व दाखयल्यार म्हाकाय सकला घालता देखून हांव इल्लें उलोवंक शिकलां हांव इल्लें गायन करूंक शिकलां हांव इल्लें सगळ्या मुखार उबें रावन हें करूंक शिकलां म्हणून इल्लो गर्व आयल्यार सकला देखून चड आनी चड करपा जोडी जाल्यार आनी वेता वेताना आमी चड आनी चड कितें जायचें मरी बरी घालतीन जायची तादळा ताजें बोळ तो दाखय तुवें कांय करची गरज ना आपल्या बावळ्यान ताजें बोळ दाखयलां आपल्या काळजान वटपण चिंतलेल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटयल्यात पदवेदारांक उंच आसनांत ताणें सकला घाल्या साबार पडे हांवें चिंतची पदवेदार म्हणटा केदां आसा तांची पदवी केदां आसा पदवी कोणी पदवेर आसा जाल्यार तुमी कांय तांकां पळोवन भियेनाकात बाबा ती पदवी केदां आसा सर कदेल म्हणटा खंय तुजे पयले मुसुदान आयल्यात बसल्यात आनी उठोन गेल्यात म्हणून खंयची कदेल देखून म्हज्या फाटल्यान तुमच्या तल्यान ते प्लास्टीक कदेल मात्र आसा खंयचे व्हडपणाचें सिंहासन ना न्ही ना जाल्यार पळोव त्या कदेलार ताणेंत बसायचे नको दुसऱ्या बसोवन वचो न्ही कदेला कळीत आसा तुजे म्हणी पयले मुसुदान आयल्यात बसल्यात आनी उठोन गेल्यात आनी मुखार येतले आनी उठोन बसोन येतले कोणी परमनंट काल ते कदेल मात्र तरी गर्व कोणाक आसायचे गर्व कोणाक आसायचे त्या कदेलाक न्ही बसलेल्याक म्हणल्यार असो अर्थ ते कदेल तुका दिलां कित्याक पदवी चलोवंक न्ही ते कदेल तुका दिलां तूं आसाय बसोंक तुका फावो जालां तर सेवे खातीर उडास दरी थंय बसून तुवें जायतेची सेवा केल्या सरस प्रमाणवाच्या रितीन तूं जियेलाय ह्या ताज्या माना खातीर महिमे खातीर तुवें सगळें जिवीत जियेलाय म्हणून त्या खातीर आनी पदवेदारांक उंच आसनांत ताणें सकला घाल्यान आनी किरकोळांक ऊस उबारल्यान न्ही आसा चारित्र्यांत कितले जाण आसात पदवेर आसले पोरा सकला पडल्यात आनी किरकोळ्या मरयेक किरकोळ्या जेजूक आज ऊस उबारला ती ऊस उबारला वय मू ताकाच ताणें काल कितें केलो जेजून काल तो केलो खुर्साच्या मर्रा पर्यंत देखून बापान ताका अती ऊस उबारला वय मू अती ऊस उबारला म्हणटा की ना देवाचें उतर फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 2:9 8 आनी 9 मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो खन मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो देखून देवान ताका अति ऊस उबारला आनी सर्व नावाप्रास वत्ते नांव ताका दिलें खालतो जाल्ल्यांक देव अति ऊस उबारता देखून तुका ऊंसाडाचें जाल्यार जितले आमी कालतो जाता तितलो देव तुका आनी म्हाका आमकां ऊस उबारता मरये कितें ताणें ऊस उबारलें आनी जेजून ताकाच ताणें खालतो केलो खुर्साच्या मरणा पर्यंत खालतो केलो देखून अति ऊस उबारला पटये बुकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्यात आनी पाटी धाडल्यात ह्या विशयान जायत्यो शिकोवन तुमी आयकल्यात ग्रेस काय सोडून हे संवसारची ग्रेस काय तुका अहंकार हाडयता गर्व हाडयता राग हाडयता मात्र न्ही तुका तुजो आत्मा होगड्याशें करता पूण दुर्बळ्यांक अंतस्करणी दुर्बळी तीन जावन आसात माथ्या वचवांजेला वचवर 5 आनी 3 कितें म्हणटा का मॅथ्यू चॅप्टर 5:3 आपूण दुर्बळी म्हणून आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती कितली भागी सर्गीचे रास तांचे एक 10 म्हयने केदाळ्या तुमी आयकला न्ही मिसाचे बलिदान म्हज्या मागण्यांत ग्रेस काय नाका संवसारी ग्रेस काय आमकां सर्गीची ग्रेस काय आमकां ती सर्गीची ग्रेस काय आपणाया सर्गीची ग्रेस काय म्हळ्यार सोम्यान दिवची ती देनी पवित्र आत्म्या ती आमकां मेळची ती देनी कुरपा फळां ती ग्रेस काय देखून हांगा ग्रेस तांकां ताणें कितें केलां रित्या आतांनी पाटीन धाडला आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो ताची कितें म्हणटात बसवणी आनी जायतो सांगला तो विश्वास ताणें बसयला तर ते खंडीत ते आब्रामाक बसयल्लें वय की न्ही बसवणी ताणें पडली की ना देवान इस्रायल प्रोजेक्ट ताणें बसयल्ली आतां पाळून आसा की ना इस्रायल प्रोजेक्ट आजुनी देव ताची बसवणी पाळून आसा देखून तो ल्हानशे इस्रायल देश तुमी आतां इस्रायलांत आसले आसात भाऊ रोशनी आसा हांगा आमचे आसा शैला आसा आजुनी सरस्पर देव ताची बसवणी पाळून आसा कितले राष्ट्र इस्रायला विरोध उठले पूण कांय करूंक जायना परच्या परस एकल्यान धमकी दिली इस्रायलाक सगळ्या भूपटांतूच हांव
कान उडता म्हणल्या कत म्हयनो जायचे जाल्यार तो तुबू वाटात ना भायर गेला म्हणलोत तू ना कित्याक म्हळ्यार बाबा बसवणी पळया न्ही देवाच्यो आमी वाचताना आमकां उडास साकयचे न्ही गी देवान आतांय तो बसवणी पाळून आसा आनी ताणें तुकाय बसयलां जाल्यार तूं म्हाका विदय रावले हांव तुका सदांच विश्वासी रावतलो म्हणटा बसयलां तर सदांच विश्वासी जो थेसलोनिका घरां पयलें पयलें पत्र वचवर 5:26 1 Thessalonians chapter 5:24 जाणें तुमकां आपोवणें कोणें दिलां, तुमकां आपोवणें दिलां तो सदांच विश्वासी सदांच विश्वासी तशें आसता हें तो करतलोच. देखून हांवें कितले करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता. तूं जितलो विश्वासी रावताय तितले ताजे विश्वासीपण तुका तो दाखोवन आसता कित्याक तो विश्वासीत ताजे बसवणी तो पाळटलोच. उगडा आसतना दवरून दाखयली दया अब्रामाक उगडा आसताना दवन दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततीक खाली अब्रामाक मात्र न्ही दया संततीच्या संततीक तो ताजी दया काकळो दाखोवन आसा. कित्याक सरस्पर कोण आसा लूक 6:36 जसो तुमचो सर्गीचो बाप दयाळ देखून जसो तुमचो बाप दयाळ मनीस तशी तुमकां तुमी दया दयाळ दाखयना जाया. मनीस तुमकां दया दाखयना देखून हांवें ते कांतार केला न्ही असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो जेजू बोरी मोग म्हाका कोणी दिलो असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बोरी मोग म्हाका कोणी पातकी म्हणून म्हाका पयस केल्लो ना मनशा बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशा बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशा बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू. पळयानी देवाची दया अपार ताजी काकळूत अपार देखून आमी म्हणटा काकुळतीस के दिवो बीर मोती सोदर वेचीक आत्म्यांक पोटलून दता आपल्या रक्ता ही पळय कांतारा आमी आयकतना ताजी बसवणी आमकां उडास सागयची ताणें दाखयली काकळूत आमकां उडास सागयची. कोणाक तो काकळूत दाखयता अब्रामाक आनी ताच्या संततीक एका दिसाकी सदां काळ जितले वेगी आमी ताका ताजी पाटीन धांवन येता तितले वेगी ताची काकळूत. आतां वस्ती रेतेरेन भाग घेतलो भाव पिटर ताणें म्हाका आदल्या हप्त्यान तो रेतेरेक आयलो मागीर ताणें फाटी वचून म्हाका मॅसेज गेली वर्ड मॅसेज भाव पिटर हांगा आसा खंयच्याय हाका एडिक्शन सेंटराक वचून हांव बरो जाल्लो न्ही खंयचेय वखद खाने हांव बरो जाल्लो न्ही फादर हांगा येवन 5 दीस देवाचें उतर आयकून तें स्विकार करून म्हाका हांवें कालतो केलो देखून आज म्हाका जेजून संपूर्ण तरान ह्या आमाल पिवन आतां म्हाका मुक्त केला म्हणून ताणें मॅसेज गेल्ली. एडिक्शन सेंटरांत वचून एडमीट जावन न्ही ह्या खंयचेय ट्रिटमेंट कान येवन न्ही कोणी दिल्ल्यो गुळयो का तुका मागीर पिवनची वडणी येना म्हणून न्ही हांगा देवाचें उतर आयकून त्या देवाच्या उतराक हांवें काल तिमान घाली स्विकार केलें आनी देखून आज म्हाका देवाच्या उतरान म्हाका आज गूण केला म्हणून. देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तूं जेन्ना संपूर्ण तरान त्या उतरांक तूं संपूर्ण तरान समर्पीत जाताय काल जाताय देवाची काकळूत तूं जोडटाय. हांगा आसात न्ही सेवंत आसले भाव कित्याक तांणी काकळू जोडल्या कित्याक हांवें आमी सगळ्यांनी काकळू जोडल्या देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी कितें केलें देवा सरशी पाटी येवन ताच्या उतराक काल तिमान घाली देखून आज पळय न्ही कुरप्यान भरलां देण्यानी भरलां आनी कितें आयकलें आमी सदां काळ एका घडयेक गी काकळूत. आतां सेवेंत आसल्यार तुमकां दाखयली ती काकळूत काल एका दिसाक गी सदां काळ ससनाच्या ससनाक ती काकळूत ताणें दाखयल्या. आनी निमाणी मरी सोडूने 3 महिने एलिझाबेथी सांगाता रावली. पळय कितले दीस रावली एक दीस न्ही भाव 3 महिने रावली. कित्याक दोगांय एका मनाची एका काळजाची दोगांय पवित्रात्म्यान बरयल्लीं जेजूच्या मोगान बरयल्लीं दोगांय ते देवाच्या राजा खातीर तयार चलता
जेजूची वाट तयार करून एलिझाबेथच्या कुसव्यांत जुआं बाप्तिस्त जल्म घेता सर्गींच्या राजा खातीर हांगा संस्थान स्थापन करून मरियेच्या कुसव्यांत जेजू थंय तर तिच्या कुसव्यांत वाडोवन आसा. दोगांयकी त्याच योजना खातीर तयार केलें सरस्पुरा देवान. देखून ह्याच राजा खातीर आमी सकट वावरता जाल्यार आमी ह्याच प्रमाणे मोरी आनी एलिझाबेथ 3 म्हयने रावल्या बरी आमी निमाणो श्वास पर्यंत सोम्याच्या सेवेंत रावंक शकता. नाजाल्यार आमी अर्ध्या सोडून वता. वस्तू पवित्र न्हू तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हर एकल्या तें काम करता वय जाल्यार ह्या सेवेंत निस्वार्थ सेवा आमी सदां काळ दिवंक शकता. न्ही काली कादा म्हणटात रिटायरमेंट ना. हांवें सांगलें सोम्याच्या कामांत कोणाक अशें रिटायरमेंट ना. ते पर्यंत गव्हर्मेंट ऑफिसांत देखून आतां येशें जियेस जाल्यार पळय न्ही हें साद्य कित्याक तांचे थंय दोगांय थंय पवित्रत्म आसलो. देखून सान पॉल कितें करता रोमाघरां बरोवन वचवर 12 आनी 9-16 आतां आमकां देवाचें उतर आयकल्ल्यांक तो कशें आमकां शिकोवन दिता आयका कशें सिदा आनी तुका हांवें विवार सांगूंक तुमकां कांय गरज ना सिदा कशें खडक्क सांगता आयका. तुमचो मोग निश्कपटी निश्कपटी मोग म्हणजे कसलें कापाटपण आमचें तें मरी तें कापाटपण आसलें गी एलिझाबेथ तें कापाटपण आसलें गी. हो ती सोम्याची आवय जाली हांव काली एका प्रवाद्याची आवय जाली आमी कापाटपण आसलें ना. हो ती व्हडली सदैव स्त्रिये भितर सदैव हांव कोणी म्हाका कोणी इले की ना हांव काली जुवांवची आवय म्हण ती कापाटपण आसलें. देखून सेवेंत आसल्यार सोम्याच्या राजा खातीर वावरतल्यान ते कसलेंच कापाटपण आसूं नजो. हो ते देवाचे उतार दिवतले हांव हांगा वाचतलें ना. यो ते काम करता तो म्हाका हें काम करूंक दिलां ना. कसलेंच कापाटपण आसचें न्ही. हांव व्हड तूं व्हड हांव व्हड तूं ल्हान म्हणलें चिंतापी आसचें न्ही. निश्कपटी जावन आसा जे वायट कांटाळून बऱ्याक लपतले तुमी जाया. तुमकां कितेंय पण वायट आसा जाल्यार काय तें कांटाळायचें म्हणटा. कितें वायट आतां दाखोवन दिल्या उपरांत हो म्हणजे तें आसा कितें आमी सोडीचे सांडीचे वायट कांटाळून बऱ्याक लपतले तुमी जाया. आज आमकां बरेंपण कितें म्हण कळ्ळें. बरी वाट आमकां उक्ती जाली. बरो सांगात आमकां लाभलो. बरी शिकोवन आमकां मेळ्ळी. कितें वायट कितें बरें म्हणलें आमकां कळ्ळें. देखून वायट सांडा बरें आदारा एकामेका क्रिस्ती बावंडा भशेन मैपासान चला. क्रिस्ताची म्हणल्यार अशें जायचें. हांवें हाजे पयलीं दाखले दिल्यात कशें दोळो दोळ्यांक कानाची कितें म्हणटात गरज आसा की ना हुस्को आसा की ना. तूं कान रे वगैरे राव तुजें म्हाका कानान आयकल्यार मात दोळे उक्ते जातात वय मग वय की न्ही. कानान आयकना दोळे तेंच मिनमिनतात वय की न्ही. दोळ्यान पळयल्यार मात कान इल्ले फुलतात. पळय ना ते खाली पळयले म्हणटा ना आनी कान फुलतात की ना. सरपाक पळया पळयलें कोणें परिणाम कोणाचेर ना गी. पळया न्ही बाबून एकामेका कशे सुदारशितात पळय दोळे कान मात्र न्ही तुजे वोंट तुजी जीब कुडीचे हर एक विसवे एकामेका कशे सुदारशितात पळया. एकामेकाचो हुस्को कितला पळय दोळे कुर्जुता जाल्यार आत म्हणटात कुर्जून दी इल्ले कुर्जुचे म्हण वगेत रावताय कुर्जून दी म्हण वगेत रावताय काले करता. अब्बा तक्षण आत येता न्ही ती कोरच काडूंक येता की ना. नाकान किरमें बरलां बराजे म्हणून हात वगेत रावताय काले करता. वचून हिंगी पिळटा की ना. अय्यो अब्बा बाबा कशें कळटा पळय तुमकां. कशें तक्षण उठून धांवन येतात कुडीचे विसवे एकामेकाच्या आदाराक. देवाचें उतर तेंच सांगता हांगा कितें सांगता एकामेका एकामेका क्रिस्ती बावंडा भशेन मैपासान चला. एकामेकाचो हुस्को एकामेकाच्या गरजांत पावचे. मैपासान चला. पेल्याक मान मर्याद दिवच्यान एका प्रास एकलो पयलो जाया. पळया न्ही गे हांवें त्या बायक सांगलें ती आयिल्ली ना 2 दिसां पयलीं. बाय तुवें मोग दाखयलें तुका मोग दाखयता सकट दाखयतात मदारी दाखयतात सिस्टरांय दाखयतात तुजें सांगता आसलें सकट तूं मोग दाखयना जाल्यार कोणी दाखयनात. आनी एका ती दाखयना जाल्यार तूं दाखोवन पळय. थोडीं तरी तांच्या पैकी थोडीं तरी तुजें तें आसलें बरेंपण पळोवन तुका मोग दाखयतात की ना पळय. एकामेका मैपासान चला. आनी कळनातलेले मिनातीन आनी आत्म्याचे उमेदीन सोम्याची सेवा करा. स्वार्थी जाल्यार सेवा करूं जायना.
स्वार्थ जाल्यार सेवा करूंक जायना. इल्ली तरी सेवा, खंयची तरी ल्हान तरी सेवा, एका दिसाची तरी सेवा, एका घडयेची तरी सेवा. जांबरो निरंतर लायफ लाँग करूंक जायना. अवकाश आसतना हांव आतां थोडे सरेजेर आसा. हांव देखून आतां ती भयण आतां ती जर्मनी पावल्या, भयण रोजी, ती हांगा थोड्या दिसांचे सांगता सेवेंत आसली हांगा आयली. मागीर म्हणाली म्हाका म्हाका जर्मनी वचूंक फादर मागीर पाटी आयिल्ल्या उपरांत येता म्हणून. पण अवकाश मेळटा सवकास जावना ती. हांगा तुमी थोडीं आसात आदल्या हप्त्यान हांवें पळयलें भुरगें ताका वचोंक थंय कार रेडी आसलें जाल्यार तें हांगा फाटीं रावलां. हांगा परत जाडूंक आनी पळय कदला म्हणून. मागीर हांवें तें सांगलें मारयाक सांगलें तिका वचून आपय ताका नाल्यार उरल्यान राखाजें ताका वचून दी म्हणून. पूण ताजी एक आशा ना, हांवें फाटीं रावा दिल्ली सेवा करीजे म्हणून. हे मोहन भाव भयणीन मोहन. हांवें कित्याक करीचें, हें म्हजें काम गी, तशें न्ही. देखून ह्या सोम्याच्या सेवेंत आत्म्याचे उमेदीन कळनातले मेहनतीन सोम्याची सेवा करा. कळनातली मेहनत देखून हांवें सांगलें न्ही कोणा ते पवित्र आत्मा आसा तांकां सेवा करूंक कांय पुरासान बघन पुरासान बघन आळसाय म्हाका दोशीना धैर्य दिता म्हजो जेजू. सॉरी, पवित्र आत्मा करपा दिता सेवा करताना पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मा करपा दिता सेवा कर. जेजू मोजे सांगाता सदांचा आसा, जेजू मोज्या घरसान म्हाका पावता. जेजू मोजे सांगाता सदांचा आसा, जेजू मोज्या घर. देखून आमी म्हणून हांव इल्लें चड करता तो इल्लें करता ना. आत्म्याचे कितें म्हणटात मेहनतीन, आत्म्याचे उमेदीन सोम्याची सेवा करा. आत्म्याची उमेद म्हळ्यार कितें उरपा अवकाश. फाल्यां म्हाका मेळ्ळा आतां गिना हांव नेना, पूण आज एक अवकाश मेळ्ळो ती उमेद. आतां ती उर्बा उमेद पळोवंक मेळची बारी अप्रूप जाल्या. कितें म्हळ्यार मोबायलांनी परत ती उमेद उर्बा खाण उडयल्या. पयलें बरें धांवन येताली गी ना. तुमच्या इगर्जेन जाल्यार सेवा करूंक आनी कितें झाडूंक पुसूंक आनी धांवन येताली गी ना. कित्याक आतां म्हळ्यार तुमचे मोबायल पुसूंक तुमकां वेळ पावना, देखून ते येनात. मग तुमी न्ही 10:30 जाणांक नाका तांकां तांचे इतले येता तेय जायचे तांचे मोबायल आतांच्या भुरग्यांक येवन तिका उठोन तिका कुमक करप म्हळ्यार करतात गी. उठानात कित्याक मोबायला चिटकाल्यांत. पण हांगा पवित्र आत्म्यान बरल्या तें गरजेचें न्ही, हें गरजेचें. उठोन येतात धांवन येतात आनी तुमकां लाभलेल्या बरवशान संतोष पावा. कष्टांवरामध्ये सोसणीक जाया, मागण्यांत तीर रावा. पवित्र आत्म्यान तुमी बरल्या जाल्यार कितलेय कश्ट येवन दित. कश्ट आमचेर आयिल्ल्या वेळा तुजे दिश्टावलाय तो मेळटलो दैवीक आदार तुजो गळायना. कश्टांचेर आमी दिश्ट घालना. आमचो बरवसो आमकां सांडिना, आमची कितें म्हणटा भावार्थ आमकां सोडिना. कोण पळय पवित्र आत्म्यान बरल्यान ताका कश्ट ना, येतात कश्ट मस्त आसात पूण त्या कश्टांचेर आमची दिश्ट ना. कोणाचेर दिश्ट? ताचेर दिश्ट. देखून तो कश्टान सोसणीक जाय म्हणटा देवाचे उतार. अनवारामध्ये कश्टामध्ये सोसणीक जाया, मागण्यांत तीर रावा. आनी तुमी मागण्यांत आसा जाल्यार पवित्र आत्म्या एकवटांत आसा जाल्यार तुमकां एक कश्ट कांयच म्हण दिसना. आयिल्ले ते रावनात. कश्ट आयिल्ले रावतात सांगा. कश्ट आयिल्ले तशेंच रावतात ते पाशार जातात भाव भयणीनो. थोडे पावस आसलो आज आसा, आज न्ही कितें आसा दग आसा, फाल्यां आसा, आज उणी जाता भिनाकात. फाल्यां उणी जाता पावस येता आनी दग नपयस जाता. पूण आमकां इल्लें कितें आसा पेशन्स म्हणटा म्हळ्यार सोसणीकाय. आनी केन्ना आमचे वादळ उठले म्हणून आमी उसांबळ जाल्यार आनी एक वादळ हांगा उठलें वय मू वादळ उठलें येतालें पास जातालें तूं थंड राव सगळें शांत जातलें. घराय तुमच्या कोणी गोवाक वादळ उठलां जाल्यार तो आराबाय घालता जाल्यार तूं शांत राव. कितलो वेळ आराबाय घालतालो थाने आराबाय सुरू केलो म्हूण तुवें बारा केल्यार मागीर सगळी रात येता वय मू ताका बोव मारूंक सोड. कितलो वेळ बोव मारतालो. गोंगच्या पेट्याक फातर उडयलो तो गोंगूनच ताका गोंगच्या पेट्याक गोंगूंक सोड. तुजे इतल्याक तूं वच कितलो वेळ गोंगतालो. तशेंच कश्ट आयिल्ल्या वेळार तशेंच येताले वेताले ते. कसो जाल्लो गाय पळय त्यात तशें गुण जायना. दीस वेता वेतान गुण जाता की ना, जाता की ना. त्याच भशेन आयिल्ले कश्ट एक ना एका घडये ते मायाक जातात. देखून सोसणीक जाया. गरजेंत आसलेल्या तुमच्या भावंडांक कुमक करा. आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा. अतिथी देवो भावा म्हणटात न्ही आमच्या भारतांत. अतिथी देवो भाव म्हळ्यार पयलें पळय आमच्या म्हाका आतां एवढं आसा आमच्या म्हळ्यार घाल म्हणटात
जालांतल्यान वेतेल्यांक सयत हिंदवांच्या काणी पळय रावोन उदक दितले आनी गोड दितले ನೀರು ಪರ್ದು ಪೋಲೆ ಅಂತೆ ಬೆಲ್ಲ ತಿಂದಿದ್ದು ಪೋಲೆ म्हणून आता कोणी आयल्यार भितर वचून दार घालून वचून तांची मार वचून म्हणून म्हळ्यार आमी हेरांक कितें दिल्ल्यात संतोश पावोवची ती एक आमचें कितें बरें म्हणना कितें तुवें दिलें हेरांक आतां कोणी तुजें इल्लें नेसान आनेकल्या दिलें तांणी नेसलें पळोवन हांवें संतोश पावत तो संतोश हांवें नेसल्या आनी चड संतोश तो जायचे म्हजो आनेकल्यान हांवें दिल्लें तो नेसला अशें म्हणटा हांगा कामाक आतां आमी सकाळीं आमच्या कडेन कितलेंच आसा तें पुराय रास करून पुराय दिलें सबार जाण काम करतात सुमार विचारलें आमकां कितें आसल्या पोरना उस्तर आसल्यार दिया फादर शॉर्ट्स घे टी शर्ट घे काले बरमोड आसल्यार दिया सुमार आमी 3 बॅगां कलेक्ट करून दिलें मागीर थोड्यांक तांणी दिल्लें पळोवन आनी थोड्यांक मेळनातलें आनी आसात गे फादर म्हणून मागीर एकल्याक हांवें म्हजें एक हांवें सदां घालचें पॅन्ट आनी एक टी शर्ट दिलें दुसरे दिसा तो घालना भोंवता ताका पळयतना म्हाकाच भारी संतोश जालो हय आदिदास काल दिल्लें आज घालां बिरमताचें डाल ते पुराय गेलां पिंजून गेल्लें तो राखो नाशिल्लो देखून संतोश पळयता आनी घाल्लें पडटा कितलो संतोश आनी कितें आम जाता आमकां व्हडली 1-2 आसल्यार पुरो न्ही पोर म्हणलें न्ही गे भावान ताका पॅन्ट पीस दितात मात्र न्ही पॅन्ट शिवंक पयशे दितात म्हणून म्हाका पॅन्ट पीस दिनात पयशे दिनात कित्याक हांवें लोभ मात घाल्लो पळयता लोभा भितर आसलें पॅन्ट कोणी पळयनात कितले सांगला तुमकां खाली लोभ हांगा मात्र आल्तारीचेर देवल्या उपरांत पॅन्ट घालूंक आसा आतां तुमी दिजे म्हण सांगना म्हणजे पळय तुमचें बरें मन पळया देखून दिल्ल्यान आमकां संतोश आमी दिल्लें हेरांक तें तांच्या गरजान पावलें म्हणटा मदर तेरेसाक कोणी दिल्ल्या वेळार ती गरजेवंतांक दिताली तिका दवरून घेनातली ती वचून धांवून वचून कोण गरजेंत तांकां दिताली मात्र एक दीस मदर तेरेसान गरजेवंतांक दिवन गेल्ली ती आनी भुरग्यां कडेन उलोवन आसतना हांव एक रांदून भुरग्यांक बेगी वाडटा कोण पळयल्यार ही भायर येना कुजनांतली भितर वचून पळयता ही कुजनान ना फाटल्या दारांतल्यान आनी एका घराक गेल्या ती कोणाक मदर तेरेसान दिल्लें तें काना वरवीं ती घेवन आनी धाकट्या कुटुंबाक दुबळ्या कुटुंबाक दिवंक गेल्या असली घडीतां आमकां व्हरतो संतोश हाडटात एक घडीत पुरो आमकां भलायकी जोडून घेवंक आमची चड खंत बेजाराय पयस करूंक आमी सुटसुटीत जावं आज तुमकां भलायकेंत आसूंक हे पुराय वाटो भाव भयणी न्हू पळय उदार जाय आनी पळया कितली भलायकी तुमी जोडटात कितलो संतोश तुमी आपणायतात कितलो सुटसुटीत तुमी जातात आनी साहित्य सांगलां दिवच्यांत आसा संतोश न्ही देर इज मोर जॉय इन गिवींग नॉट इन रिसिवींग दिवच्यांत आसा खरो संतोश न्ही घेवच्यांत हांगा देवाचें उतर सांगता मुखार ऐका तुमकां दग दितल्यांचेर आशिर्वाद मागा आशिर्वाद म्हणल्यार हांवें शिराप न्हय ते जेजून म्हणा न्ही मात वंजेला वस्वर 5:11 कितें म्हणटा मॅथ्यू 5:11 म्हजे पासत तुमकां अकमान सुसूंक दगदणी बगोवंक आनी तरांची गटपांकन तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी आमी भागी देखून कोणी तुमकां दग दिता जाल्यार आमी भागी कोणी कश्ट दिता जाल्यार आमी भागी कोणी तुमच्या विशयान कितें उलयता जाल्यार आमी भागी म्हणटा देवाचें उतर हें आमच्या मतीन दवरल्यार कोण उलोवंक सोडा उलोवंक सोडा तांकां तितलेंच गोत्तू तुम कितलें बरें करूंक आसा मदर तेरेसा दाळ म्हणटाली तुजे विशयान कितें कितें बरोवन घाल्ल्या वेळार एकली येवन म्हणाली जर्मन ग्रीन म्हणली एकली तिजे विशयान कितें कितें बरोवन घाल्लें मॅगझिनाचेर एकली आनी एकली येवन सांगताले तुजे विशयान कितें अशें बरयलां तांकां कितें बरोवंक आसा बरोवंक सोडा आमकां कितें बरें करूंक आसा आमी बरें करन तिया तुजी झडती तुवें गेल्या बऱ्यापणाचेर आसा कोणी म्हणल्याचेर न्ही कोणी तीर्प दिल्ल्याचेर ना फादर जेरी विशयान तुमी सगळ्यांनी तीर्प दिल्यार म्हजी झडती तुमच्या तीर्पाचेर ना म्हजी झडती म्हज्या जिविताचेर आसा देखून हांवें तुमकां मानवच्या खातीर न्ही ताका मानवच्या खातीर देखून आमी हर एकल्यानी ताका मानवच्या रितीन सांपावल म्हणटा न्ही गलातकारांक बरोवन हांव वचवर 1 गलेशियन चॅप्टर 1:10 तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयता सो तुमकां दिसता कोणाक मानवंक पळयता तशें दिसता मनशांक की देवाक हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हण तुमी चिंतात आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्ही आमी सबार फावटी बरें आदारूंक सकाळ कित्याक म्हळ्यार आमी मनशां मानवंक सोदता आमी जर तर देवाक मानवंक कुशी व्हरता तर सोदता तर कितलेंय बरेंपण आदार येता आमी कितलेंय बरेंपण आदार येता ल्हान ल्हान संगतींनी तेदा आमी हेरांक सांगना
हांवें हें केलें तें केलें म्हणून आसा न्ही एकलो आमचो बोल बच्चन काल उलयता मात केल्लें कांय ना ताचे पयलीं एकलो आशिल्लो उलयनातलो पुराय करतालो तुमी जाणात कोण म्हणून नांव सांगा नांव ताका नांवच पडिल्लें ताका उलोवंक कळना म्हणून पळय मू पूण ताणें म्हणटा इतलें बरें केलें उलयनासतना आतां एकलो आसा काय उलयता मात्र केल्लें कांयच ना बदला कोणें बरें केल्लें तेंच काडून उडयलां तूं कोण म्हण तुमकां बेगीच कळटलें निमाणें संतोष पावतेल्या सांगाता संतोष पावा रडतेल्या सांगाता रडा तेंच एका पळय न्ही गे दोळे रडतना हात आसतात गे दोळे रडतात खंयचे खंय हात आसता ते तक्षण हात धांवतात गे ना दोळ्यांक सांबाळूंक बेगिनी देखून आमी तशें क्रिस्ताचे एकवटाचो रडतल्या मध्ये आमी रडाचे आसतल्या मध्ये आमी आसाचे म्हणटा देवाचे म्हळ्यार कश्ट जातल्या सवय आमी हात मळायचे ते कोण तूं हें जावन आसा वचून आसा खरो एकवट क्रिस्तांक आनी सकटांते एकच रितीन चला तुम्ही गर्वी जावची न्ही साद्या बावंडा सांगाता एक मनांची येया आपुणच सबूतवंत म्हण लेखी नाकार देखून हांवें कित्याक सभार सांगलां गे एका मनाचें जावचें म्हळ्यार एकाच रितीन चलचें म्हळ्यार सगळ्यांकी भाव भयणी म्हणून भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपका जेजू हांव बावुरता आयलाय आतां जे थंय हांव उल्हासता वैभाव तुजो कीर्तन 133 Psalm 133 वळी 1 आणि 2 कितें म्हणटा का Psalm 133 वळी 1 आणि 2 भाऊ जर एकामेका एकवटांची येता हे सात क्रिस्तात आमी एकवटल्यार मात्र आमी एकामेकाच्या एकवटांची येत ना जाल्यार कुट मात आमी पळयता न्ही ल्हान भुरगीं आसतना कितें मोग बाबाव बाबाव मागीर व्हड जाल्यार प्रम भाव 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 एकलो अल्सेशन जाता आनी एकलो डॅल्मेशन जाता आनी एकलो आमच्या नाका म्हणून वचून सेमिनारीन जॉयन जाता सालेशियन खंय वता हें पुराय पूण आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत जाल्यार आमी संवसारी रितीन संबंद जोडची गरज ना जिजून म्हणून कोण म्हजो भाव कोण म्हजी आवय म्हळांगे ना मार्क संवंजला वस्व 3 आनी वळ 35 कितें म्हणटा का मार्क चॅप्टर 3 वर्स 35 मार्क 3:35 जेजूच म्हणटा कोण म्हजो भाव कोण म्हजी बहीण कोण म्हजी आवय ऐका जो कोण देवाची खुशी करता कोण देवाची खुशी करता तसो म्हजो भाव म्हजी बहीण आनी म्हजी आवय म्हजी आवय जेजून संवसारी संबंध मुखार दवरूं ना भाव भयणीन देखून आत्मीक संबंध आमी जोडचो गरजेचो आनी आत्मीक संबंध आमी जोडला वय तर बरी बरी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन कृपेन आमी भरल्या एलिझाबेथी बरी आमी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन कृपेन भरल्या तर हो आत्मीक संबंध एका घडयेचो न्ही आनी त्या वेळा हो संतोश आमी कसो आमी तो व्यक्त करीचे आयच्या पयल्या वचपंत आयकोवया इसायाच्या बुकांत वसर 12 वळी 1-6 आयका वयर कितें बरयलां अर्गां आनी स्तुती आमच्या तोंडांत खाली अर्गां मात्र येतात कर्गां दिसनात अर्गांत आमी सोम्याच्या एकवटांत देखून हांगा तुमकां त्या सांवा दवरूंक या त्या सांवा हाडूंक अवकाश ना कित्याक म्हळ्यार त्या सांव नाकात आमकां आमी सोम्याच्या एकवटांत आसल्या बेसांव मात्र आसा वय मू त्या सांव आसा गे सांगा ह्या एका जाग्यार मात्र तुमची त्या सांवां काडून घेवन ती उक्त्यान सांगून हाजे खातीर ताजे खातीर हांचे खातीर तांचे खातीर मागा म्हणटा गे ना हांगा मेळिल्ल्या उपकारांक ती सकाळीं सगळो एक वर वय मू कित्याक सोम्याच्या एकवटांत आसल्या वेळार आमी मागची गरज ना हांवें सांगलां तुमकां एका रुखाक काले म्हणटात ते एकवटलेले पांटे इसारतात गे रुखा कडेन म्हाका इल्लो सार दी म्हाका इल्लें उदक दी म्हाका इल्लें सारें दी म्हाका इल्लो सातू दी म्हाका इल्ली सकत दी म्हण इसारता ते रुखा कडेन इसारतात गे या कोले पांट्या कडेन इसारतात गे पुराव त्या पांट्या कडेन इसारतात गे तो रुखूच दिता गे ना कित्याक दिता त्या वाली सवय त्या पांटे त्या रुखा सवय एकवटला देखून त्याच भाशेन जेजू सवय हांव आनी तूं आमी एकवटला तर विसारची गरज ना ती वाळत आसा ताका सत म्हणटल्याच्या काळजांत न्हू जो संवंजला वस्वर 7 वळ 30 आनी 8 कितें म्हणटा जॉन 7:38 कितें म्हणटा ताका सत म्हणटल्याच्या ताच्या सवय एकवटलेल्याच्या काळजांत उमाळतेल्यो कोले पळया पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताच्या काळजांत वाळट्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो जे एकवटलेल्यान ते वाळूंत आसता शांती वाळूंत आसता समाधान वाळूंत आसा संतोष वाळूंत आसा मोग वाळूंत आसा कृपा वाळूंत आसा जानवाय वाळूंत आसा सगळें कितें पवित्र आत्म्यात त्याने बसलां तें वाळूंत आसता तूं सोम्यात एकवटला की म्हणलें गजाल हें गरजेचें हांव सोम्या एकवटलां तर काल एका दिसा खातीर न्ही निरंतर तें वाळूनच आसा म्हजें तें
तो मोग ती शांती तें समाधान तो संतोष तो उल्हास ती कृपा ती दया ती माया ती जाणवाय ती गिन्यान ती समजणी ती काकळूत वाळूनच आसता. आमी एक दीस एका रितीन आनी एक दिसांनी एका रितीन न्ही. ह्या खातीर आनी तशें आसतना आमकां एकूच अवकाश कितें तें अर्गां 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 ऐका आतां. त्या दिसा तूं म्हणटलोय सर्वेस्परा हांव तुका अर्गां दिता. तुका अर्गां दिता. तूं म्हजे रागार जालोय पूण तुजो राग निवलो. फाटी आयल्या वेळार राग गेलो म्हणटा देवाचे उतार ताची काकळूत आमकां लाभली आनी तुवें म्हाका बुजवण दिली. बुजोवन दिली. वै देव म्हजें तारण हांव ताचेर विश्वास दवरता. पळय आनी तूं देवाक मानवाची जिणी जेताना बरयलां तो तुजें जाता तारान. हांव ताचेर विश्वास तुजो विश्वास ताचेर आनी हांव केदींच भियोवचो ना. भियोवची गरज ना. कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ तो जाता तुजें बळ आनी म्हजें गायन. हय म्हजें गायन देखून तूं पळय न्ही ते 30 वर्सां जावन सरस्पर म्हजें बळ तो म्हजें गायन तो म्हजें तारान तो म्हजें कितें म्हणटात आसरो आधार बुर्रूज खडाप बुन्याद खोटें बळ डाल गरज न्ही बुरूज मोदें उठून गरज घाल नाका तूं. आनी वास मुखार संतोषान बरोवन संतोष तारणाच्या झरींतलें तुमी उदक काडटल्यार. हय चडवंदाराच्या झरीता वर्तेल्या चडवंदाराच्या झरीता संतोषान तुमी सभार जाणांक तुमकां आनी की तुमकां यो संवसारान तुमी चिटकाल्यात की हें चक्कड आनी की आपणावंक ना जोडूंक ना कित्याक तुमची परिस्थिती अशी आनी आज उरले दीस म्हणे वगडाय नाका तुमच्या थंय उरले दीस अर्गां दिवन मरिये बरी स्तुती गायन करन कितले कश्ट आयले तिजेर येवनान ती आपल्या पुताक तिणें पळयचें पडलें तिच्या दोळ्यांनी जाल्यार सगळें सरस्परान तिका आसा सांबाळून व्हेलें. मुखार आनी त्या दिसा तुमी म्हणटल्यात सर्वेस्पराक अर्गां दिया ताचें नांव उलो मारा लोकां मदें ताची कृत्यां कळीत करा. देखून कितलें आसा आमकां ताका अर्गां दिवन ताची स्तुती करून ताची वाखाणणी करून कितलीं कितें म्हणटात आमच्या थंय जाल्लीं विजमितां असरीं अद्भुतां अजापां कितलीं आसात. आज हांव आनी तूं आमी हांगासर ह्या भाशेन स्वतंत्र जावन सगळो दीसभर ताजी उतार आयकोंक आमकां हें फावो जालां तर हें अजाप न्ही गे. आनी आमकां ही उर्बा उमेद आमच्या थंय जाल्या तें हें अजाप न्ही गे. ही तहान ही बूक आमकां ताणें आसा केल्या तर हें अजाप न्ही गे. आमी दुसरे संवसारी लोकांक पळयात तांकां एक घडी बसूंक जायना बसल्यार इशीन तिशीन इशीन तिशीन ही कुरपा आमी जोडल्या भाव भयणीन ताका अर्गां दिया. ताचें नांव वर्ते म्हूण परगट करा. परगट करा. सर्वेस्पराची स्तुती गाया कित्याक महिमेवंताची कृत्यां जें कितें इसाय मारी पात थंय बरयल्लें आसा हांगा मरयेन थंय कशें आमी देखलें पळया. जेन्ना तेणें सरस्वतीच्या उतरां काल ती मान घाली पवित्र आत्म्याचें देणें तिका लाभलें पवित्र आत्म्यान ती भरली तो पवित्र आत्मा तिचे सवें सदांच रावलो. मात त्याच पवित्र आत्म्यान तिका व्हेली एलिझाबेथ सरशी तिजे थंय आसलो पवित्र आत्मा हिजे थंय आसलो पवित्र आत्मा तांकां एकवट येता मातने त्या संतोशान तांकां जियेशीं करता सबार काळ ती सांगता रावन तिच्या गरजान ती पावता. हेंच जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां जेजून बसयलां त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर देखून तो पवित्र आत्मा आमच्या थंय हर एकल्या ते येवन बिडार करून दी. मात्र न्ही त्या पवित्र आत्मा आमच्या थंय आसा वय तर हें भाग तुज्या आनी म्हजें आमचें जेजूच्या एकवटांत रावचें मात्र न्ही कोण जेजूच्या एकवटांत आसा तांचे सवें रावन सोम्याच्या सेवेंत आमी भागीदार जावचें भाग सर्वांक देव दिवनी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.